मडगांव पणजे मतदार संघातल्यान भाजपा पक्षाच्या तिकीटाचेर विधानसभा निवडणूक लढतलो आणि भाजपा पक्ष आपणाक उमेदवारी दितले हे निश्चित आसा म्हण गोयचे आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांचे पूत उत्पल पर्रीकार हांणी पत्रकारांच्या प्रस्नाची जाप दितना सांगले. पणजेतल्या निवडणूक लढूंक इत्सूक म्हण आपणे पक्षाक कळयला म्हण ते मुखार उलयले. सर, एक पॉलिटिकल क्वेश्चन, प्लॅन आसा कॉन्टेस्ट करपाक इलेक्शन? हय, पार्टी कडेन चालू आसा, पार्टी म्हाका टिकेट दितले कॉन्फिडंस. ओके, अदरवायज इंडिपेंडंट? ना ना, पार्टी कडेन आसा न्ही, सो पार्टी टिकेट दितली हो म्हाका कॉन्फिडंस. चालू आसा, ना ती स्टेज हांव कशी सांगूं जाय, पार्टी घेतली. हांवें म्हजे कडल्यान हांव कॉन्टेस्ट करतलो पणजेंतल्यान आनी पार्टीन म्हाका ती संदी दिवची इतले तांकां कळयलां. फुडलें ते चालू तांच्या प्रमाणे, तांचे स्केड्यूल आसा त्या प्रमाणे ते कळयलें. थँक्यू. लोकांक मेळप बीन चालू आसा? हय, चालू आसा. आनी एक त्या हातूंतल्यानूच हो आज तांणी म्हाका सजेस्ट केलें की दर वर्सा तांकां मातशे ट्रॅफिकाचे प्रॉब्लम जाता. एक वर्सा सुरजकांत कावन्सिलर बी आसतना ताणें थोडें सजेशन करून घालून बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आनी बरें सुरळीत जाल्ले. सो ते आमी सजेशन्स तांकां प्रतिसाद ते म्हाका खबर ना. हांवें म्हणजे पर्सनल ना, पर्सनल आसा सगळें, तशें म्हजें मेळप चालू आसा. फेवरेबल आसा? फेवरेबल आसता. हांव म्हजी डिझायर आनी लोकांनी म्हाका जें सांगलां पणजेची ती डिझायर हांवें पार्टीक कळयलें. सर, आतां इंडियन मिनिस्टर गोंय आसा, तुमचे मेळप ना? खबर ना, मेळ ते आपयतले, सगळें आपयल्या मेळटा. ब्युरो रिपोर्ट, प्राइम.